सगळ्या गोमंतकीय जनतेक आयज गोमंत रंगभुमीच्यो हार्दिक शुभेच्छा। आणि आयच्या ह्या शुभ अशा दिसा आयज खास करून एक विशय जो संपूर्ण गोंयभर आणि कला क्षेत्रांत जो गाजता त्या विशयाचेर म्हाका म्हणजे गोंयच्या सरकाराक आणि खास करून मुख्यमंत्र्याक विचारीनशें दिसता की आयज संपूर्ण गोंयचे कलाकार ही गोवा एक कलाकारांची खाण, कलाकारांची भूमी म्हणून मान सन्मान ह्या कलाकारा खातीर गोंयच्या भूमीक प्राप्त जालो। आणि आयज त्या कलाकारांचेर जो अन्याय म्हणजे कलाकारांचेर जो अन्याय जाला तो विशय म्हणजे गोवा कला अकादमी हो विशय। गोवा कला अकादमी हो विशय जेन्ना जेन्ना गोंयच्या जनतेच्या मुखार येता त्या वेळाचेर प्रामुख्यान एक नांव घेवनशें दिसता तें म्हणजे गोंयचे आदले मुख्यमंत्री जेंच्यांनी प्रदीर्घ काळ तमाम गोंयच्या जनतेची सेवा केली, जे नॉकआउट 50 इयर्स अनबिटन, ते म्हणजे माननीय श्रीयुत प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या कल्पक वृत्तींतल्यान एक वास्तू गोंयच्या भुमीन तयार जाली। आणि त्या वास्तूचेर आयज जे ह्या सरकारान 3 तेरा वाजयल्ले आसा ते अत्यंत अशोभनीय कृत्य। आणि म्हाका दिसता की आयज फक्त गोविंद गावडे जे कला आणि संस्कृती मंत्री आसात आणि कला अकादमीचे ते अध्यक्षय बी आसात, तांचेर जायत्या स्तराच्यान सगळे कलाकार तेंचेर टिकाय बी करता। आणि ते साहजीक आसा, खंयचोय मंत्र्याचो कारभार जेन्ना खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता, खंय तरी कितें तरी लोकांच्या मनांत संभ्रम निर्माण जाता त्या खात्याचेर, त्या वेळाचेर त्याचेर टिका करप हें साहजीक आसा। पण आयज जर त्या विशया कडेन जर आमी जर गांभिर्यान जर पळयलें जाल्यार आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आयज ह्या विशयाचेर ओगी आसा। गोंयच्या इतिहासान अशें केन्नाच घडोवंक ना की खंयच्या तरी एका सरकारांतल्या मंत्र्याचेर सगळ्या स्तरा वयल्यान टिका जाता। जवळ जवळ 50 कोटीचो वेव्हार थंयसर जाला आणि सगळी कडच्यान तेचेर टिका जाता की हो मंत्री अकार्यक्षम मंत्री आसा, हेणी तात्काळ राजिनामो दिवपाचो, हेणी कलाकारांचें एक वास्तू घर कशें ती कला अकादमी म्हणजे तेचेर सरासर अन्याय केल्लो आसा। आणि तो अन्याय कला अकादमीच्या वास्तूचेर केल्लो अन्याय न्हय, तो कलाकारांचेर केल्लो अन्याय आसा। आणि हो येदो व्हडलो विशय गोंयभर गाजता आसतना सगळे पत्रकार भाव सुद्दां कलाकारांक सपोर्ट करतात। आणि अशा वेळाचेर कला आनी संस्कृती मंत्र्याक ह्या मुख्यमंत्र्यान वाऱ्यार सोडलेलो आसा। आणि वेळोवेळी हो कला आणि संस्कृती मंत्री सांगता की हाचेर कितें आसा तें सगळे मुख्यमंत्र्याक खबर आसा म्हणून, आपण कितें एकटो करना हें। म्हणजे हाचो अर्थ कितें? आयज ह्या विशयाचेर ह्या विशयाची संपूर्ण जबाबदारी घेवन गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आपण एक मुख्यमंत्री म्हणून अकार्यक्षम आसा, आपण कलाकारांचो घात केल्लो आसा, विश्वासघात केल्लो आसा। कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर आसा, तो अर्थमंत्री आसा, जे पयशे जे करोडांनी रुपया त्या कामा खातीर जे आयले ते सरकारच्या फायनान्स मिनिस्ट्रींतल्यान आयिल्ले आसा, म्हणजे मुख्यमंत्र्यान दिल्लेले आसा। आणि सगळी कडेन चर्चा आसा की विदाउट डुईंग अ टेंडर प्रोसेस, टेंडर प्रक्रिया करच्या पयलीं इतले करोडो रुपया ह्या मुख्यमंत्र्यान थंयसर दिल्लेले आसात, हे अक्षरशः चुकीचे आसा। आणि आयज त्या वास्तूची म्हणटा तशी वाट लावपाक हो मुख्यमंत्री जबाबदार आसा। मंत्र्याचेर आमी टिका करतात, मंत्र्याचेर आमी राजिनामो मागतात, पण आयज PWD खातें आयज स्वता तो मुख्यमंत्री सांबाळटा। आणि दुर्दैव गोंयच्या जनतेचें की तेणी तें PWD खातें घेतल्याच्या नंतर सगळे तुमी हायवेचेर पळयले जायते धडा कोसळून रस्ते ब्लॉक जाता। म्हणजे हो एक अपशकून ह्या PWD मंत्र्याक निलेश काब्रालाक काडल्याच्या नंतर हे तेणी स्वता कडेन घेतले आणि सगळ्या रस्त्यांचेय तेणी 3 तेरा वाजयल्ले आसा। म्हाका त्या विशयांनी ताच्या वचपाचें ना। एक कलाकार म्हणून जे कला अकादमी संदर्भात जो आमी गोविंद गावडे जे कला आणि संस्कृती मंत्री यांचे कलाकार आमी जे राजिनामे मागतात ताच्याय फुडें वचून त्याच्या पयलीं आयज मुख्यमंत्र्यान स्वता पांय उतार जावप गरजेचें आसा। कित्याक तर मुख्यमंत्र्यान ही आमची एक वास्तू, ज्या वास्तूक आशिया खंडांत एक नांव आसा, त्या वास्तूची म्हणटात तशी आयज
म्हणजे सगळी हे म्हणटात तशी चवट हेचेर घातलेली आसा। हे अत्यंत अशोभनीय कार्य आयज गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या हातांतल्यान घडलें आनी ह्या विशयाचेर मुख्यमंत्री एक शब्द एक ब्र काडना। तो फक्त सांगता की आपण तेची इन्क्वायरी करतलो बी म्हणून, पण आयज हेका सर्वस्वी जबाबदार हेका जर कोण आसात जाल्यार मुख्यमंत्री आसा। आनी म्हाका दिसता की ह्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्यान आयज कलाकारांचो गोंयच्या जनतेचो विश्वासघात केल्लो आसा, एक अर्थमंत्री म्हणून, एक सार्वजनीक बांदकाम खात्याचो मंत्री म्हणून, आनी सगळ्या मंत्र्यांचो एक मुखिया म्हणून, एक मुख्यमंत्री म्हणून। आनी म्हणून हो मुख्यमंत्री हे गोंयचें शासन वेवस्थीतपणान आयच्या स्थितीन विद्यमान स्थितीन फुडें चलोवंक शकना। सो तेका लागून हेणी पांय उतार जावन हे शासन कोणी तरी दुसऱ्यान बरें चलोवपाचें, पारदर्शक सगळे वेवस्थीत जाग्यार घालचे खातीर हेणी सायडीन सरप ह्या मुख्यमंत्र्यान गरजेचें आसा अशें म्हाका दिसता। गोंयची जनता म्हणटली की तूं मुख्यमंत्र्याचेर कित्याक ही मागणी करता काय म्हणून, तें तुमकां सांगता पळय। आयज एक मुख्यमंत्री आसा, एक कॅबिनेट मंत्र्याचेर इतले आरोप प्रत्यारोप जाता, करोडो रुपयांचो घोळ जालो म्हणटा, तेचे कांयच ऑडिट बिडीट कांयच ना म्हणटा, तेची टेंडर प्रक्रिया ना म्हणटा। हेका सगळ्याक जबाबदार मुख्यमंत्री आसा, बिकॉज ही इज द चीफ ऑफ द कॅबिनेट आनी तेणी हो निर्णय केला म्हणून हे फुडें प्रक्रिया स्टार्ट जाल्या। सो प्रायमा फेसिया फर्स्ट स्टेज मुख्यमंत्र्यान हेची जबाबदारी घेवन आपण हेची जबाबदारी घेता। आपण अकार्यक्षम ठरलेलो आसा, गोंयच्या कलाकारांचो आपण विश्वासघात केल्लो आसा। सो तेका लागून आपण सायडीन सरता, आपण कोणाक तरी वे करून दिता, तेणी हे राज्य फुडें चलोवपाचें। आनी आमी सगळे जाण पळयता आयज एका 2-3 दीस पावस लागलो आनी सगळे गोंयचे 3-13 वाजलेले आसा। विविध विशय आसा, स्मार्ट सिटी आसा, हायवे। हांव पेडण्या, सो पेडण्याचे जे रस्त्याचे जे 12 वाजयल्यात ते हेकाय जबाबदार मुख्यमंत्रीच आसा। पेडण्याचे जे रस्त्याचे जे 12 वाजयल्यात ते हेकाय जबाबदार मुख्यमंत्रीच आसा। कित्याक हेचो खंयसरच लक्ष ना, कित्याक हेणी भरगच्च खातीं, सगळींच खातीं म्हणजे फायनान्स मिनिस्ट्री, होम मिनिस्ट्री, PWD, एड्युकेशन, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन म्हण, मायनींग म्हण आनी विविध सगळे खात्यांचो कंट्रोल स्वता घेतलेलो आसा। न पेक्षा तेणी एक करपाक जाय की 12 जे कॅबिनेट मंत्री आसा तांकां सगळ्यांची मंत्री पदां काडपाची, सगळीं स्वता कडेन दवरपाची आनी हे शासन चलोवपाचें, नाजाल्यार स्वता तरी सकयल देंवपाचो। आनी गोंयच्या जनतेक कोण तरी बरें शासन करपी मनीस जर बसता गोंयांत जाल्यार ताका वे करून दिवपाची, कित्याक हो मुख्यमंत्री अकार्यक्षम मुख्यमंत्री ठरलेलो आसा। आनी ही कलाकार म्हणून जी कला अकादमीच्या संदर्भात जो कलाकारांचो ह्या मुख्यमंत्र्यांचो विश्वासघात घेतलेलो आसा, ताका लागून हो मुख्यमंत्र्याचेर म्हाजो जाहीर आरोप आसा। ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान सांगपाचें की जे करोडांनी रुपया थंय दिले ते कशा प्रकारे दिल्या, कितें बायलॉज फ्रेम करून दिल्या, खंयच्या कॅबिनेटान कसले अप्रुवल घेवन दिले आनी हेका कसलोच प्रकारचो ताळतंत्र रुल्स एंड रेग्युलेशन्स इतले करोडांनी रुपया दिता आसतना लागना काय म्हणून। सामान्य लोकांक प्रक्रिया करतानाच प्रत्येक प्रक्रियेंतल्यान फुडें वचचें पडटा आनी हे करोडो रुपया थंय दिता आसतना ह्या मुख्यमंत्र्यान कसल्याच प्रकारची काळजी घेतलेली ना। सो तेका लागून आयचे घडयेक हांव कलाकारांक जी आमचो राजदीप नायक वगैरे फुडें सरून जो मंच स्थापन केल्लो आसा तांकांय म्हजी विनंती आसा की आमी पयल्या स्तराचेर ह्या मुख्यमंत्र्याचो राजिनामो मागप ही काळाची गरज आसा।